हालीं तेंपाचेर एक विशय चडूच गाजता तो म्हणजे सिद्दीकी सुलेमान खान हें प्रकरण. सिद्दीकी सुलेमान खाना विशीं कितें जालें हें हांव तुमकां सांगिना, कारण सगळ्यांक बाय हार्ट आसतलें, कारण दर दिसा तो विशय चालू आसा. पूण एक म्हत्वाचो जे ट्विस्ट आयली ह्या प्रकरणान ती म्हणजे व्हिडिओ आवट जालो. हांव उलयतां पयले व्हिडिओ बद्दल, आनी तो आवट केलो कोणें न्ही म्हटलें जाल्यार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे उपाध्यक्ष सुनील कवठणकर हांकां. आतां ह्या पुराय प्रकरणान सुनील कवठणकराक न देणे न घेणे पूण ताचे कडेन व्हिडिओ पावलो कसो आनी ताणें आवट केलो कित्याक, आनी बाकीच्यो गजाली जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आपयल्ले आसा सुनील कवठणकर हांकां. देव बरें करूं. फस्ट ऑफ ऑल हालीं तेंपाचेर आमी पळयलां की तुका उबारून पुलीस गाडयेन घालता. सो हें अशें जाता कितें काय म्हणून हरशीं इतले उबारी बी नाशिल्ले पुलीस, चलत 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 केल्यार गाडयेन वताले. सो दीस इज वन क्वेश्चन एवरी वन इज आस्किंग की जालां कितें तुमचें, तूं आनी अमित पाटकर हेंचे कॉम्पिटिशन चडलां कितें, म्हाका चड पुलीस उबारता काय तुका चड पुलीस उबारता? ना तशें कांय ना. कितें आसा, आमी वेगवेगळे विशया वयल्यान सद्या प्रोटेस्ट चालू आसा काँग्रेस पार्टीचे, आनी हे प्रोटेस्ट चालू आसतना म्हाका दिसता BJPक ते डायजेस्ट जायना. कित्याक हे प्रोटेस्ट BJPन जी आज कुकर्मां केल्या आनी गोंयची जी वाट लायल्या ताजे विरोधान आसा. सरकाराक जाप विचारपाक, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक जाप विचारपाक जो प्रोटेस्ट केल्लो तो प्रोटेस्ट असहन जाल्ल्या कारणान, जे इनटॉलरन्स आमी सदांच म्हणटा, आमकां इवन पिसफूल मार्चाक जो परमिशन घेतलेलें तें डिक्लायन करून वाटेरूच आडयलें आनी सगळ्यांक ताब्यान घेतलें. तेन्ना सीएम नासतना सीएमाचे हेजेर वचप, हांव सिद्दीकीचेर मागे येता. हें आतां म्हाका तुजे कडेन उलयतना लक्षांत आयलें, कोणाच्या घरा वता तेन्ना घरा तो मनीस आसपा जाय प्रोटेस्ट करपाक. सीएम आसा राजस्थानाक आनी तुमी वता ताच्या महालक्ष्मी घराचेर खंय हांगा आल्तीन वचेर. पळय कितें आसा, प्रोटेस्ट पयलोच डिसायड जाल्लो आसलो आनी आतां इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीचो काळ. सो प्रोटेस्ट मुख्यमंत्र्याच्या घरार वता हो फॅक्ट आसलो, आनी जो प्रोटेस्ट वचप थंय ताजे मागीर आमचे लक्षांत आयलें तें म्हणल्यार CM जयपूर गेलो. ते प्रायवेट जेटाची तांची आमी ट्रीप पळयल्या, मुख्यमंत्री आमदारांक घेवन वता आसतना तेन्ना सगळ्यांक लक्षांत आयलें. पण तेन्ना पर्यंत सगळे कॅडराक हाका ताका इन्फॉर्म केल्ल्या कारणान वी वेंट अहेड विथ द प्रोटेस्ट. कित्याक फाल्यां तुमीच मिडियाचे म्हणटले आसले कॅन्सल केलो म्हणून काँग्रेसीन प्रोटेस्ट कॅन्सल केल्लो, तें तुमी म्हणपाक फाटीं फुडें त्या खातीर आमकां तो प्रोटेस्ट कंटिन्यू करचो पडलो. पण मनशान तो प्रोटेस्ट पयला न्हय, मुख्यमंत्र्यान प्रोटेस्ट पयला आनी मुख्यमंत्र्यानूच डायरेक्शन दिवन तो प्रोटेस्ट आडयला न्हय. आमचो पुलिसांचो बॉस कोण, चीफ मिनिस्टर, ताणें डायरेक्शन दिवन वाटेर आडयलो न्हय. तो अशें न्हय की ताका खबरूच ना कितें जाल्लें. DGP इज दी बॉस. There are bosses and there are symbolic rubber stamp bosses. So let us not get into that hierarchy. Get into that, please. सांग पळय. See, everybody knows that police are under tremendous pressure. तूं आतां हें सुलेमान सिद्दीकीचें प्रकरण पळय, आमकां आतां ते बाबडे PSI PI जे तांच्यांनी शॉडी इन्व्हेस्टिगेशन केलां तांकां ब्लेम करपाचें काय बाबडो काल DGPक फोर्सफुली कळटालें तें स्टेटमेंट तो दिवपाक आयला ती ते सुलेमान सिद्दीकीकूय एक स्क्रिप्ट दिल्ली कोणे तरी वाचपाक, आनी मागीर DGP स्क्रिप्टूच आसताली ती, आनी ताजे वयल्यान सारकें कळटालें की कोण खंयच्यान डायरेक्शनां दिता आनी खंयच्यान चल्लां इन्व्हेस्टिगेशन, खंयचे डायरेक्शनान तें. सो बॅक टू प्रोटेस्ट. हे आमी पळयलें की एक तुमचो येता काळ की एकदम प्रोटेस्ट सुरू जाता, एक काळ येता काँग्रेसीचो की तुमचें कांयच नासता, अशें शांत आसता. तो काळ जालो, पास्टान गेलो, आतां सगळें चालू आसा न्ही. ताजेर फोकस करुया. आनी आज जें कितें चल्लां आनी हाजे फुडें जें कितें जातलें म्हाका दिसता ताजेर आमी फोकस करप चड गरजेचें आसतलें. पास्टान कितें जाल्लें, खुबश्यो गजाली जावंक नासल्यो, हांव डिनाय करना. खंय आमी खुबश्या जाग्याचेर खंय तरी कमी पडले, पण जाता, होता होता शिकतात भुरगे, तशें जालां तें. काँग्रेस इज डुईंग वेल अंडर लिडरशीप ऑफ अमित पाटकर. काँग्रेस इज डुईंग व्हेरी वेल अंडर लिडरशीप ऑफ राहुल गांधी. काँग्रेस इज आमचो लिडर काँग्रेसीचो राहुल गांधी, आनी काँग्रेस इज डुईंग एक्सलंटली वेल अंडर द लिडरशीप ऑफ राहुल गांधी एंड खरगेजी, हू इज द ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी प्रेसिडेंट. And in Goa under Amit Patkar. Amit Patkar is the president of the Congress party in Goa. Everybody knows that. You also know that and I also know that. That's a fact. doing really well. Congress is doing very well. Okay. Back to Siddiqui Prakaran. तो व्हिडिओ seems to be, म्हणजे तुमचे सिक्वेन्सा प्रमाणे अमित पालेकराच्या घरा कडेन पेन ड्रायव्ह पावली आनी तूं अमित पालेकराच्या घरा कडेन पावलो. देन यू कम आउट, देन यू एड्रेस अ प्रेस कॉन्फरन्स एंड देन यू शो अ व्हिडिओ. वॉट एक्झॅक्टली इज द सिक्वेन्स? पळय कितें आसा, त्या दिसा जेन्ना पेन ड्रायव्ह
आमकां मेळ्ळो, हांवें ते दिसा क्लियरली सांगलेलें, मिडियाकूय हांवें सांगलें उलयता आसतना, आनी हांव DGP कडेन उलयल्लो त्या दिसा. अमित पालेकरान म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो, आमी फोनाचेर आमी आसले कन्वर्सेशन, वी वर डिस्कसींग अबावट वेरियस इश्यूज. तो उलयता तो टॉपीक ते लँड ग्रेबाचे केसीचो आयलो, कित्याक ते एक कॉन्स्टेबलान सुसायडाचो एटेम्प्ट केल्लो. ताजेर अमितान म्हणलें की आपल्याक एक कितें पेनड्रायव कितें तरी आयला घरा कडेन आपल्या आसा, तो SIT लँड ग्रेबिंग आपूण पळोवपाक पावलो ना म्हणून, कित्याक ही वॉज जस्ट ट्रॅवलिंग. आनी आमी फोनाचेर सुद्दां उलयतालो तेन्ना तो ही वॉज एट द एअरपोर्ट फॉर इमिग्रेशन, आनी आपूण गडबडीन आसल्या कारणान तो पळोवपाक पावलो ना. सेकंडली ताजे कडेन तो मॅकबूक काय कितें ताका तो पेनड्रायव लागना, आयपॉड काय आयपॅड वॉटेवर, म्हाका ते टेक्निकल ते खबर ना सारकें, हांव तितलो नॉट मॅकबुकाक लागना हां ते म्हाका, हांव नॉट अ गॅजेट फ्रीक, सो म्हाका तितलें लक्षात ना तें. जाल्यार म्हणपालो मातसो चॅक करपाक तुका मेळटलो काय म्हणपालो. सो आय चॅक्ड इट. वेन आय चॅक्ड वी फावंड दॅट व्हिडियोज ऑफ हाजे म्हाका व्हिडियोज मेळ्ळे, आनी त्या प्रमाणे हांवें अमिताकूय इन्फॉर्म केलें. ताणें सांगलें पुलिशेक दिवन मिडियाक दी. सो आय कॉल्ड द DGP, आय टोल्ड हिम असो असो आसा आनी आय वॉन्ट टू एंड इट ओवर म्हणून. देन द फर्दर प्रोसेस टूक प्लेस, आनी मिडियाचे फुडल्यान आमी दवरलो, तो सगळ्यांक शेरूय केलो मागीर आमी. बट डायरेक्टली पुलिसा कडेन वचपाचो तो. खंयच्या पुलिसा कडेन? DGP कडेन. कसो वचपाचो? हांवें कॉल करून सांगलो खंय दिवपाचो ताका व्हरून रातची 9. हांवें DGPक कॉल करून सांगला असो असो पेनड्रायव आसा. ताणें म्हाका सांगलें माय ऑफिसर वील गेट इन टच. यू मेड इट पब्लीक इमिजिएटली. इट वॉज नेसेसरी टू मेक पब्लीक. जर हांवें तो व्हरून डायरेक्ट DGPक दिल्लो आनी DGPन जर व्हरून गव्हर्मेंटाक दिल्लो आनी तो डिलीट करून काबार केल्लो जाल्यार तो मिडियाक दिवप, ताजी कॉपीज करप वॉज इम्पॉर्टंट, सो दॅट द फॅक्ट गोज टू द पीपल न्हय. ना जाल्यार ते फॅक्ट कशें कळटलें आसलें लोकांक. सो दॅट्स जेन्ना पुलीस एका एक्युज्डाक जो मुख्यमंत्र्या प्रमाणे आनी DGPचे प्रमाणे हार्डकोर क्रिमिनल अशे परिस्थितीन दवरता की चित्रा प्रमाणे जे दाखयला दृश्यम ताजे प्रमाणे एकटो कॉन्स्टेबल ताका भायर काडटा आनी पळयता, अशे परिस्थितीन त्या पुलिसांचेर कसो विश्वास दवरपाचो की तांकां पेनड्रायव असोच दिवपाचो आतां सुद्दां ते विदाउट ब्रिंगींग इट बिफोर द मिडिया. सो दॅट्स वाय यू brought it in the public. It was necessary to bring it in the public domain so that everybody knows. आणि हांवें ते पेनड्रायवाचे बरोबर तें सांगलेलें की तो क्रिमिनल हू वॉज इन द लॉकअप, हू हॅज फ्लेड फ्रॉम द लॉकअप विथ द हेल्प ऑफ द पुलीस. फाल्यां तो म्हणटा म्हणून आमी कोणाक फासार दिवपाची गरज ना म्हणून. बट जेन्ना तो BJPच्या एका सिटींग आमदाराचें नांव घेता, जेन्ना तो क्रायम ब्रांचाचे सिनियर ऑफिसर हू इज अ IPS SP रँक ऑफिसर, तसो DYSP आनी बाकीचे 12 कितें स्टाफ आसले म्हणटा तो नांवां घेता. इट वॉज द मोरल ड्युटी ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट टू प्रायमा फेसिली initiate inquiry against those who have been named, which they have not done. There, that time the requirement was to. And even before the police coming into possession of the pen drive from me, the DGP was quick enough to make a statement that we don't believe this. तू केन्ना पेनड्रायव केन्ना दिलो? नेक्स्ट डे सकाळचो. Why you waited for that time? हांवें जेन्ना सांगलें DGPक, ताणें म्हाका सांगलें हीज ऑफिसर वील गेट इन टच. सो DIG शर्मा शी कॉल्ड मी आनी तिका सांगलें हांव म्हणलें आय एम गोईंग होम, आय मीन पेंजीम, इफ यू कॅन सेंड समवन, इट वील टेक सम टायम म्हणपाक लागली. हांवें सांगलें आय एम गोईंग होम, यू कॅन सेंड समबडी बट सेंड बिफोर 11 o'clock म्हणून. 11 पर्यंत हांवें वाट पयली. मदीं म्हाका एक PIचो कॉल आयिल्लो, आपूण येता म्हणून. हांवें ताका सांगलें 11 पर्यंत जाल्यार तूं यो, रात जाल्ली, कित्याक हांव बेगीन उठ्ठा सकाळचो, म्हाका बेगीन न्हिदपाचें आसलें आनी म्हाका मातशी हेडेक आसलो ते दिसा स्लायट. 11 पर्यंत हांवें सारकी वाट पयली. 11 हांवें DIGक कॉल केलो आनी तिका सांगलें प्लीज सेंड युअर ऑफिसर्स टुमोरो मॉर्निंग म्हणून, बिकॉज दे हॅव नॉट कम एंड आय कॅनॉट वेट म्हणून एनी लॉंगर. हांवें जावन सांगला न्ही दॅट वी वॉन्ट टू गिव इट टू यू म्हणून. So you made a call to DGP 100%. before releasing it? 100%. Or after releasing? No, before releasing. Before releasing, I informed him and I told him that I am releasing it to the media also. He was informed. Yes, he was informed. खंयच्यान Immediately तेन्ना ताजो म्हाका कॉल पयलो ताणें रिसीव करूं ना. मागीर म्हाका ताजो कॉल आयलो. So I spoke to him and immediately I addressed the media. Again, that pen drive traveling from Aam Aadmi Party to Congress, इतले across Aam Aadmi Party had enough of leaders to do that. पळय कितें आसा, अमित आनी हांव खूब वर्सां पासून बरे क्लोज फ्रेंड्स. आमी ऑलरेडी फोनाचेर कन्वर्सेशनान आसले. आय नो हीम, आय नो हीज नेबर्स, आय नो हीज हावज, वी गो. सो ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलो वचून तूं पळोवंक शकता काय म्हणून. आनी दॅट इज हीज डिस्क्रिप्शन, आपल्या घरा कोणाक धाडप तें. आनी वेन अ इशू वीच इज ऑफ इम्पॉर्टन्स टू द स्टेट, वीच इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट, तेन्ना आम आदमी आनी काँग्रेस म्हणून कांय नासता. वी वर्क टुगेदर युनायटेडली, ऑल ऑफ अस, द अलायन्स पार्टनर, ते मागीर काँग्रेस जावं, आप जावं, गोवा फॉरवर्ड जावं. कित्याक दुसरे दिसा सुद्दां आमी जेन्ना गेल्या तेन्ना आपाचे बाकीचे वाल्मिकी जावं, तो फ्रांसीस जावं, वी वर ऑल टुगेदर हँड इन हँड. एवरीबडी वॉज देर टुगेदर. हांगा क्रेडीट घेवपाचो
मॅटर नासलो, हांगा प्रश्न आसलो सिरियसनस, गंभीरता त्या विशयाची, आनी प्रश्न आसलो हो विशय लोकां पर्यंत पावोवपाची. यू कुड हॅव वेटेड फॉर नेक्स्ट डे न्ही, अर्जन्सी अशी कितें आशिल्ली की रातयान हें म्हाका घालपाक जाय? से म्हाका दिसता टायम खूब गरजेचो आसलो, कित्याक तो व्हिडिओ पुलिसांकूय दिवप गरजेचो आसलो, त्याच प्रमाणे तो मिडियाच्या मुखारूय हाडपाचो गरजेचो आसलो, कित्याक एक एक्यूज जर पळा भायर आनी तो इतली सिरियस एलिगेशन्स करता जाल्यार ते डायरेक्शनान इन्व्हेस्टिगेशन जावन ते एक्युजडाक बेगीनच्या बेगीन धरून परत हाडपूय तितलेंच इम्पॉर्टंट आसता. त्या खातीर तें इमिजिएटली लोकां मुखार हाडप टायम वेस्ट करनासतना म्हाका दिसलें गरजेचें म्हणून. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां, हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे, आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा, तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी, पाड पडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका. राव, हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स, पंचामृता. ओके, त्या व्हिडिओन जेंका जेंका नेम केले पळय त्यांका सगळ्यांक इन्व्हेस्टिगेट करचें अशें तुजो डिमांड आसा? हय, हो आमी स्टार्टिंगूच आमी डिमांड धरून SP-चें नांव घेतलें तांणी, बरोबर एका आमदाराचें नांव घेतलें. आतां आमी घेना, पूण ऑलरेडी ते लोकांक खबर आसा आमदार कोण तो, आनी कोण 12 जाण तांची नांव घेवना. सो तांकां इन्व्हेस्टिगेट करचें अशी तुजी डिमांड व्हिडिओन नांव घेतलें. आमी त्या दिसा सांगलें की जेन्ना एक आमदार जो डेप्युटी स्पिकर आहा जोशुआ डिसोजा हाजें ताणें नांव घेतलां, ताणें प्रॉपर्टीचें कितें लिंक उलयलां, नांवां ट्रान्सफर कर म्हणटा, ताजे प्रेझेन्साक आपल्याक मारलो म्हणून सांगता, बाकीच्या पुलिसांची नांवां घेतल्या, ताणें तारखो सांगल्या खंयच्यो त्यो. सादी गजाल आमी मागलेली, एक म्हणल्यार आमकां इन्व्हेस्टिगेट कर, दुसऱ्यो म्हणल्यार ते तारखेच्यो CCTV फुटेज आउट कर. कित्याक तूं जर बारीक पळयत, जी CCTV फुटेज पब्लिकाक दिसल्या तो पळयता आसतना लोकपांच्यान, ती सिलेक्टीव आनी लिमिटेड CCTV फुटेज आसा, ती फूल CCTV फुटेज ना. तेंय बी तो लोकपांच्यान भायर गेटी पर्यंत पावता आसतना 7 मिनटाचो डिले दाखयता. आतां क्रायम ब्रांच केदी व्हडली आहा ती तुवें पळयल्या, ती 7 मिनटां लागना थंयच्यान भायर पावपाक, ते अर्दे मिनीट सुद्दां बरो जाल्यार तो 6.5 मिनटां ताची खंय गेली. तो प्रश्न खूब आसा प्रश्न आन्सर करपाक, आनी जर कांय तातूंत नासलें जाल्यार पुलिसांक आनी गव्हर्मेंटाक ती CCTV फुटेज आउट करपाक कितें प्रॉब्लेम आसलें त्या तारखेच्यो? सो देर आर 2 क्वेश्चन. एक म्हणजे ज्या लोकांक नांवां घेतली त्या व्हिडिओन तेजे इन्व्हेस्टिगेट करचें तांचें. सो सेकंड व्हिडिओन जेन्ना अमित पालेकराचें नांव घेतलें, दॅट ऑल्सो द डिमांड शूड बी ऑल्सो फॉर द सेकंड व्हिडिओ की अमित पालेकराक इन्व्हेस्टिगेट करचो. अरे बाबा, अमित पालेकराक ऑलरेडी इन्व्हेस्टिगेट करता न्हय, म्हाका इन्व्हेस्टिगेट केलो, आतां कालच्यान अमिताक ऑलरेडी इन्व्हेस्टिगेट करता, आनी कसो इन्व्हेस्टिगेट म्हणून करपा ताका आतां मायक्रोस्कोप लावपाचो आनी करपाचो इन्व्हेस्टिगेट? पण ताका इन्व्हेस्टिगेट ऑलरेडी पुलीस करता न्हय. बट एट द सेम टायम आमी कोणें सांगूंक ना की आमकां इन्व्हेस्टिगेटूच करनाका म्हणून. हांगा प्रश्न कितें आहा, कोणाची नांवां? अमित गव्हर्मेंटान आसा, हांव गव्हर्मेंटान आसा, आमी ताका लोकपांच्यान पळयला. तो जे लोकांनी आपल्याक पळयला म्हणटा, जे लोक प्रॉपर्टी नांवार ट्रान्सफर कर म्हणटा, तांकां इन्व्हेस्टिगेटूच करूंक ना. लँड ग्रॅबाचो इशू थंयच उरलो, व्हिडिओ खंयच्यान आयलो हो आज हांच्यांनी मुद्दो केला, हाजेर तूं लक्ष दिना. सेकंडली, तूं जर ते पयलींचे 3 व्हिडिओ ताजे पळोवशीत जे आमी आउट केल्ले, ते व्हिडिओन तो नॅचरल उलयतालो ते कळटालो, आनी कालचो जर तूं व्हिडिओ ताजो पळोवशीत तातूंत तो वाचतालो, तो वक्ल लावन ताजे तुमी बारीक व्हिडिओ पळयात, ताजे दोनूय लेन्साचेर ब्लू लायट पडल्या, ती मोबायलाची लायट. सो ताका खंय गन लायिल्लें तें म्हाका खबर ना फाटल्यानच्यान, कित्याक CMन काल स्टेटमेंट केला, अमित पालेकराक काल 11 पुलिशेन इन्क्वायरीक गेला, जाल्यार 11 ते 11:30 मदीं तो व्हिडिओ आउट जाला, एक्झॅक्ट तोच टायम. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगला की ताका 2 दीस पयलीं अरेस्ट केला, SP क्रायम सांगता ताका 3 दीस पयलीं अरेस्ट केला म्हणून. हाजो अर्थ कितें जाता? हाजो अर्थ जाता की ताका फोर्सान कोणें तरी गन लायला, गन पॉयंटाचेर ताका स्टेटमेंट स्क्रिप्ट वाचपाक लायल्या पिक्चराची. हांवें कालूय सांगला की बरें हें जालां म्हणून, पिक्चर मुख्यमंत्री बी पिक्चरां काडपाक लागले म्हणून आतां.
पण ते पिक्चरां काडटा आसतना ते डायरेक्शन प्रोडक्शन करता ते पण तांचें हें चुकल्या कितें आयक मरे सांगता तें तांचें हिशोब चुकला थंय हरशीं तांचे आंकड्यांनी ते परफेक्ट आसूंक जाय कित्याक मडकेकार बी तांचे आसा पार्टीन बरें आंकड्यांनी चुकूंक जायना ते पण ते आंकडो चुकलो तांच्यांनी तो सिद्दीकीक फोर्सान व्हिडिओ काडपाक लायलो पळय तो सांगता अमितान ताका 17 तारखेक सांगलें म्हणून की BJPचे हांची आनी तांची नांवां घे म्हणून पण तो व्हिडिओ आमी 15 तारखेक आउट केला अशें जाता मागीर दृश्यम जालें तें दृश्यमान सारकी डेट सांग ना हांचे चुकले रे डुप्लिकेट दृश्यम काडलें हांच्यांनी हांचें चुकलें तें पिक्चर आनी आपुणूच एक्सपोज जाले BJPकार कंप्लीट हातून आनी हें काय ना पळय मरे व्हिडिओ ताजो वाचता तो कळटा ताका लेन्स आसा लायट पडला ताच्या लेन्साचेर पण तुजें नांव ना भितर सेकंड व्हिडिओ मागीर हांव कितें करूं म्हजें नांव घेवन म्हणटा घालपा आशिल्लें जाल्यार यू आतां तूं कितें कर तें वता तेन्ना ताका सांग म्हजें नांव घे म्हणून म्हजें नांव घेवन इज इन टच विथ यू हू एवर हू सुलेमान I never met Suleiman Siddiqui. I have never come across him. आता कितें आसा I don't know. हांव तरी to my best of my knowledge I have never met him. I have never been in touch with him. No phone calls, never. Never. 110%. 110%. So land grab case चल्ला पळय सध्या ती this is just going beyond. ह्यो land grabs dates back to years together. So don't you think की सगळे जे इन्वॉल्ड आसा पळय न्ही then that may come to your doorstep also, your party's doorstep rather also. हेजे तुमकां भंय दिसना? कसलो भंय? आमच्या पार्टीन लँड ग्रॅबिंग केला आमच्या हातून नांवां येता BJPच्या आमदाराची मरे आनी खूब लिस्ट आसा आमी इतले दीस सांगताले लँड ग्रॅबिंगाची SIT जाली आमी एक्शन घेतलें म्हणून सांगता पण NOC कितल्यो दिल्यो प्रॉपर्टी विकपाक भितरल्यो त्यो सांगा मरे ते सुलेमान सिद्दीकीचो हांवें व्हिडिओ आउट केलो म्हणून म्हाका व्हेला पळय ताणें प्लॉट कितें म्हाका दिल्या लँड ग्रॅबिंग केल्लें म्हाका दीत जाल्यार तुका दिता हांव तुजें मागीर नवें ऑफिस बिफीस घाल थंय तुमचें नांव ट्रान्सफर करता तुमी कितें क्वेश्चनां तुमी सरकाराक विचारपाक जाय ऑपोजिशनाक तुमी जी विचारता पळय तुमी सरकाराक विचारा मरे ऑपोजिशनाक विचारपाक जाय ऑपोजिशनाक विचारता पळय क्वेश्चन हाव डू यू गेट द क्लॅरिटी सुलेमान सिद्दीकी तुजे इन टच आसलो काय म्हण हांव गेल्लो ताजो व्हिडिओ काडपाक हाव डू यू गेट द क्लॅरिटी ऑफ थिंग्स विदाउट क्वेश्चनिंग यू No, you have to question. I don't mind. That's what I'm doing right now. I don't mind you questioning me. You, as a journalist, you have to question the opposition also. But entire interview is consensual. But no one has barged into your house with a camera and asked you. What I am saying is that, but at the same time, when you ask me whether Suleiman Siddiqui was in touch with me, I'm asking you because you should ask the topmost police bosses. That was Suleiman Siddiqui released by you guy म्हणून because one constable cannot do it. You have not watched the press conference. All the questions were asked yesterday, and I have seen my colleagues were very point sharp in asking. एक गजाल गोयचे मिडिया खरीच कॉंग्रॅच्युलेट तांकां अभिनंदन करपाची गरज आसा वॉट एवर इट मे बी इतली दडपशाही आसून हुकुमशाही आसून सुद्दां तांच्यांनी बरी क्वेश्चनां बरे प्रश्न काल उपस्थित केल्या DGP मुखार सुद्दां there is no doubt. Okay, so now next, where does this Siddiqui case leading right now according to you? म्हाका जर तूं विचारशीत हो एंटायर जो सिद्दीकी एपिसोड आसा इट वॉज ऑल स्क्रिप्टेड कित्याक सिद्दीकीक जो भायर पळयलो आनी ताका जो परतो हाडला हो पुलिसांक बी कांय सांपडूंक ना हांवें पळय त्या दिसा हांवें सांगलेलें की हो सिद्दीकी कितें म्हणटा ताजेर वचूयात नाका प्रश्न कितें आसा सिद्दीकी पळो कसो प्रश्न खंयचो आसा सिद्दीकीन खंयची लँड ग्रॅबिंग केल्ली हातून बेनिफिशरी कोण आसले हातून कोणाच्या बापायचें नांव येतालें खंयच्या आमदाराचे हे हाजेर फोकस करपाचो आसलो आज कितें प्रश्न आसा की व्हिडिओ खंयच्यान आयले तो टोटली डायल्युटेड फ्रॉम ओरिजिनल इशू एक मिनिट जाल्यार जो आज तूं म्हाका म्हणटा ही केस खंय वतली सिद्दीकी जो गेलो चॅकआउट केलो आनी काल ताणें परते चॅक इन केला हॉटेलान जाल्यार हे पिरियडान काल ताणें बायलेक अरेस्ट केल्या इतले दीस पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणटाले मरे बायल इनवॉल्ड जाल्यार तुमकां इतले दीस सापडूंक नासली हाजो अर्थ कितें जाता इतले दीस ते सिद्दीकीक ब्लॅकमेल करताले आनी तो तांच्यांनी वचून दवरूंक ना ताका ते बायलेक धरला आनी ताका भायर काडला काल शुवर शॉट आनी तांचें अंडरस्टँडींग आसतलें थोड्या दिसांनी ते प्लॉट कोणाच्या नांवार करपाचे ते आनी मागीर केस कांय आसची ना माहिती This is another scam. This will be the outcome of it. This is what they want to do. Another scam. Looks like the way things are being handled. तूं पळय न्हय तो कंप्लेनंट कोण आहा केसीचो त्या एस्केपाचो कोण सर्वेश कांदोळकार म्हणून कॉन्स्टेबल तोच सस्पेंड आहा
मजा कळ्ळी तुका. पण तो ते ड्युटीर आशिल्लो तो, जो मनीस ड्युटी इन्चार्ज असलो, गार्ड इन्चार्ज असलो, बाय वर्च्यू ऑफ बीइंग जो मनीस सस्पेंड आसा तोच मनीस ह्या गजाली कंप्लेनंट आहा. आनी कितें जाय तुका हाज्याकून म्हणल्यार कोणें तुका why is suspended? First complainant is ना suspended. Why is suspended? Because he was on duty and he has Because he has failed. He has failed. There are lapses on his part. बरोबर. मग तो फेल्ड झाला तोच कंप्लेनंट कसो ताच्या एस्केपान सुलेमान सिद्दीकीच्या. आणि काल ताणें सुलेमान सिद्दीकीचो व्हिडिओ घाला व्हॉट्सॲप ग्रुपार, विच आय ऑलरेडी इन्फॉर्म द DGP. Which one video now? कालचो कसलो तरी व्हिडिओ आयला, सम व्हॉट्सॲप ग्रुप, he has posted it. It got to my notice, I have informed. सो हाजे अर्थ हांचे कडेन सोर्स ऑफ हो व्हिडिओ कोण इन्व्हेस्टिगेट करता. हां, सो हें सगळें जर तूं पळोवशीत कितें चल्लां तें, इट इज व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. इट इज नॉट एज सिंपल एंड एज इजी एज इट मीट्स द आय. देर इज मच मोर टू इट. So you have no faith in police whatsoever, or you have no faith in police only in this case? No, I am not saying we don't have faith in police whatsoever. There are good police officers in the department. There are good IPS officers also. But the whole issue is that we don't have faith in this government who are controlling the police. Because we have seen their pattern, how they are pressurizing them, how they are manipulating them, and how they are using them. We have seen in the past. We have seen how a DGP was taken out of the state. We have seen how a chief secretary was taken out of the state. But although there was faults on their part involved over there, ultimately transfer became the only punishment. So let's put last name, because the theory I want to put it in a proper perspective. सुलेमानाक समज सरकारानूच धांवडयलो म्हटलें जाल्यार सुलेमानाक सरकारानूच अरेस्ट परत कित्याक केलो? पळय, सुलेमानाक सरकारानूच धांवडयलो. तुका हांव सादी गजाल विचारता, जर तो इतलो सिरियस क्रिमिनल आसलो, एकूच कॉन्स्टेबल आसलो ताका राखपाक, डेफिनेटली दे वर नेगोशिएटिंग विथ हिम. Okay, I'll take सुलेमानाक जो पळयलो पळय, दॅट वॉज पार्ट ऑफ द नेगोशिएशन. I buy your first argument that सरकारान पळयलो जाल्यार सरकारान परत कित्याक घेतलो? सरकारान कित्याक ताणें भायर वचून सरकाराक एक्सपोज केलें न्ही रे. ताणें नांव सांगलें न्हय डेप्युटी स्पिकराचें, BJPच्या IPS ऑफिसराचें, बाकीचे पुलिसांचें. आनी कदाचित नेगोशिएशन्स जी चालू आसता ती फेलूय जाता. वेन यू सीट ऑन अ टेबल टू नेगोशिएट, नॉट नेसेसरी द डील वील बी क्रॅक्ट. तांचे नेगोशिएशन मस्ट हॅव फेल्ड. नेगोशिएशन्स कोलॅप्स समवेअर आनी तो हातांच्यान सुटलो तांच्या फर्दर. सो द थिंग्स हॅपन वेंट आउट ऑफ द हँड with the video coming to the opposition and everything. Then everything is there in front of the eyes of the whole state in the country. That's why if that video had not to happen, they would not. कदाचित तो येवचोय नासलो परतोत, कदाचित ताका मारूकूय आसले ते नावार प्रॉपर्टी बी ट्रान्सफर करून, और कदाचित ताका ट्रान्सफर करून प्रॉपर्टी सुट्टलो आसलो. नाव दीस एपिसोड इज अबाउट वॉट? अ लीगल हेयर फायटींग अ बेनामी बेनिफिशरी टू ट्रान्सफर द रायट्स टू द बेनामी हेयर. कळ्ळें? मातशें सांग. लीगल हेयर कोण आता ते तूं आतां हिशोब काड निम्माणो स्टोरी. हांव तुका सांगता. लीगल हेयर इज फायटींग अ बेनामी बेनिफिशरी टू फोर्स हिम टू ट्रान्सफर द रायट्स टू अ बेनामी हेयर. आतां कितें तें तूं चित्र काड भितरलें. ओके, देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून. आणि आय होप वील आस्क दीस क्वेश्चन्स. इवन DGP, if he agrees to speak to us, we will certainly ask this question, even for any of those people, okay, from BJP side also. No, I know. I don't have any doubt in that. I know you since many years. I know your capability. Okay, thank you. So, ह्या आशिल्ले सुनील कवठणकर, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे उपाध्यक्ष, आणि हे आशिल्ले एंटायर सुलेमान सिद्दीकी केसीची एनालिसिस एज ही नरेटेड एंड फ्रॉम हीज व्यू पॉइंट. सो कीप वॉचिंग गोवा न्यूज हब, कारण सध्या सुलेमान सिद्दीकी प्रकरण खंय पावतलें तें आमकांय खबर ना. बट तुमकां जर जाणून घेवपाक जाय जाल्यार गोवा न्यूज हबाक सबस्क्रायब करा आनी पळयत रावा, कारण आमचे रिपोर्टर्स डे टू डे इन हवरली बेसिसाचेर तुमकां ह्यो बातम्यो घेवन येतात. पळयत रावात गोवा न्यूज.